आज एक आम्ही सगळ्या लोकांनी जमवण्याचो विषय जो आसा तो माननीय मुख्यमंत्र्या पर्यंत पावोवन तें सोल्युशन कशें करपाचें हे खातीर एक मिटींग अशी लोकांक जाय कित्याक परत तुजे कडेन ते येताले की आमच्यो ज्यो पळय फॉरेस्टा एक्टा अंडर सादारण ह्या तालुक्याच्यो म्हणजे आमच्या मतदारसंघाच्यो 300 केसी आसा त्यो डिस्प्युटेड केसी आसा. डिस्प्युटेड म्हणजे कशें आसा की एक मनशान आमच्या एक 10,000 15,000 20,000 अशी जमीन केली ती वसयल्ली कल्टिवेट केल्ली आनी मागीर सब डिस्ट्रिक्ट लेवल जी पळय आसा कमिटी सब डिस्ट्रिक्ट लेवल कमिटी जी पळय आसा पळय ती त्या कमिटीन जेन्ना पळय रिकमेंड केली की बाबा 10,000 आसता समज 8-9,000 रिकमेंड केल्या 15,000 आसता एक बार 13,000 गेल्या 20,000 आसता 18,000 गेल्या आनी त्यो केल्या नंतर जेन्ना पळय ती डिस्ट्रिक्ट लेवलाचेर गेली तेन्ना त्या मनशाक आमच्या कल्टिवेटराक एक समज 400 झाडां जर आसत जाल्यार 40 स्क्वेअर मिटर एवरेज धरून 1,600 ताका ग्रांट केले आनी आतां न्हू इमिडिएटली पयलीं जे पळय कोण ऑफिसर ती केल्या ताका ते आनी कितें थारिल्लें जाता की एक सगळे परत एकदां पळय तेजे पयलीं हांव विधानसभेकूय उलयलां माननीय मुख्यमंत्र्याक परत आमी सांगलां माननीय मुख्यमंत्र्याक आमचे हेवूय वचून मेळ्ळ्या कोण कमिटीचे अध्यक्ष ते आतां आमी परत कितें जाता की ह्यो केशी आमकां जाता तितली बेगीन कंप्लीट करपाक जाय खूब तेंपाचें उरल्या ती तें सोल्युशन कितें आसा तें काडपा लागून एक फुडल्या एक 8-15 दिसां भितर हांव एक अपॉयंटमेंट घेवन त्या कमिटीचे मेंबर आसा आनी 2-3 जाण जे बेनिफिशियरी आसा तांकां घेवन वचून हो विशय आमी ताका सांगतले आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आसा की प्रत्येक गजाल तेजे कडेन जी पळय येयल्ली आसा अशी लोकांची मागणी ती सॉल्व करून दिल्ली आसा जी पयली आनी आतां हेवूय बी सोल्युशन जातलें. आमी आज जे सावड्डेचे लोक जे येयले आसा आमच्या आमदारा मेळपा खातीर तांकां एकच डिमांड आसा की आमची ज्यो FRA फॉरेस्ट एक्ट हेज्या अंडर ज्यो जमनी आहा पळय त्यो लोकांक ज्यो दिल्ले आहा पळय सनदी त्यो मातश्यो अन्यायकारक आसा. कितें जाला लोकांनी जवळ जवळ 36,000 जमीन मागला त्या मनशाक 600 जमीन मेळ्ळी आसा. सो हितूंतल्यान कितें जाता हे लोकांनी जे इतलीं वर्सां ते कल्टिवेशन करता पळय हेचेर अन्याय जाला आसा. सांगपा म्हणल्यार हेजे पयलीं हांव हेजो एक चेअरमॅन आसलो म्हागेली विलेज भांडोळ आसा हांवें 23 हे मागल्यो ज्यो ऑर्डरी खातीर म्हाका ज्यो 23 दिल्या पळय न्हू तेणी जर 40,000 मागल्या न्हू ते 40,000 दिल्ले आहा. अशें कांय ना की बाबा आमी गोव्हर्मेंट पयलीसान तांकां अशीच कमी दिल्या अशें न्हू. पयलीं गोव्हर्मेंटान आमची विलेजी सारक्या कामरकाडा आनी भांडोळ विलेजी अशें दिल्या फूल दिल्या जितले आमी डिमांड केल्या तशेंच दिल्या. तशेंच आमचें गोव्हर्मेंट आसा आयज सरकार आमचें BJPचें जावं आमगेलो प्रमोद सावंत तसोच आमचो मोदी हेणें म्हाका मागता की जो आमच्या लोकांचो जो अन्याय जाला आसा पळय तो तांकां त्यांची ती जमीन परत दिवन त्यांची भरपाई करची. आयज जी हांगा मिटींग जी घडोवन हाडला खास करून आमदारान आनी हांव इतलेंच सांगतलो की आमदार आमचे सावड्डे मतदारसंघाचे जे प्रश्न ते FRAचे जावं कसलेय प्रश्न ते मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोदजी सावंता कडेन पावयता आनी तांचे लागींतले संबंध आहा आनी आज तो गोंय राज्याचो सभापती आहा म्हणजे व्हडल्या कॉन्स्टिट्युशनल पोस्टार आसा. सो हांव आशा बाळगता की हे जे आमची कितें मागणी आहा ती आमदार पुरे करतलो आनी CMय पुरे करतलो. आनी आमदार म्हाका खबर आहा की हे जे आसा जे अमितजी शाह किंवा नरेंद्र मोदी आमचे पंतप्रधान थंय पर्यंत हे डिमांड पावयतलो आनी सगळ्यांक न्याय दितलो इतलेंच हांव सांगता. हांव FRC चेअरमॅन धारबांदोडेचो गणेश गावडे आनी तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार कितें 2012 जेन्ना भाऊ निवडून आयले पयलीं त्याच वर्सा ही कमिटी जाल्ली. 2012 ते आज पर्यंत जे आसा पळय परत 2022 भाऊ निवडून आयलो पळय तेन्ना हे एका जे FRA जे आसा पळय ताका स्पीडअप जालें आनी कशें जालें पयलीं जेन्ना आमकां FRCचे जे क्लेम सेटल जाल्यो त्यो पूर्णपणे आमचे धारबांदा रेव्हेन्यू विलेज 28 जाल्यो. 28 जितली मागलेली न्ही म्हजे कडेन एक आसली 40,000 मागलेली पूण 36,000 मेळ्ळे कळ्ळें न्ही. म्हणजे मॅक्झिमम 90% तेंच्यांनी दिल्यो पण मागीर कशें जालें तांकां कितें तरी इंटरप्रिटेशन जें आसा पळय न्ही तें कितें तरी चुकलें आसतलें आनी ताका लागून जें आसा न्ही आज जवळ जवळ आमच्या जवळ 110 ज्यो क्लेम्स आसा धारबांदा रेव्हेन्यू विलेज आसा 324 तातूंत तांकां कमी मेळिल्ले आसा. म्हणजे एकटें एक एक्झाम्पल जाल्यार 21,000 स्क्वेअर मिटर जमीन मागल्या ताका 460 दिल्या. हांव कलेक्टरासून तेन्ना हें केलें सांगलें की 460 तुमी ह्यो लायव्हलीहूडा खातीर दिता जीवन जगपा खातीर दिता तितून तो कशें लायव्हलीहूड करतलो बरोबर न्ही. हे खातीर दिता तेन्ना आमी हो जो प्रश्न जो आसा भाऊ कडेन घेवन गेले आमचे आमदार जे आमचे सभापती आहा तांचे कडेन घेवन गेले ते भाऊन हो जो विशय लावन घेतलो आनी ताच्या नंतर आमचे जे सगळे धारबांदा पंचायती धारबांदा तालुक्याचे जे आसा FRC चेअरमॅन आसा ते सगळ्या चेअरमॅनाक CMची मिटींग घेवन घेतली आनी थंय CMन अश्युअर केलें की ह्यो जो कितें आसा तो इशू आमचो तुमचो सॉल्व करुया म्हणून. आनी हेतून कितें आसा आमकां पूर्णपणे जे आसा पळय न्ही सभापती
भाऊचे जे आसा पळय पूर्णपणे पाठबळ आसा आणि हेच तितून ते डायरेक्ट करता. इवन आमचे डेप्युटी कलेक्टर SDLC लेवलाचे सगळ्यांत चड जे केसी आसा त्यो काबार जावनी म्हणून. आज तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार धारमोडा रेव्हेन्यू विलेजाचे आमचे ज्यो 324 आसा पळय न्हू, सगळ्यो केसी हे जाल्या नील जाल्या. आतां सगळे आमचे DLC जावपाचे आसा, म्हणजे 100% जाला. आणि हे फक्त जाला कारण कित्याक आमचे गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री डॉक्टर आमचे प्रमोद सावंतजी हांच्यांनी, त्याच बरोबर आमचे सभापती जे आसा भाऊ गणेश गांवकर हांच्या जे आसा पाठबळ जे आसा तांकां मेळटा. आणि अशें आस्त बाळगिता. आयज आमी ही मिटींग तेकाच लागून आपयली की सगळ्यांच्या तालुक्याचे जे प्रश्न आसा हे खंय तरी कोणा कडेन तांकां हें ना. एकटो वचत जाल्यार तांकां म्हणटा कितें ना तुमी कोर्टान चला आनी कितें करा अशें जाता. पूण सगळ्यांक जेन्ना आमी भाऊ जेणे प्रश्न म्हणटा भाऊ म्हणपालो सगळ्यांक एके कडेन येवनी. आणि ताका लागून आमी सगळ्या जे आसा धारमोड्या तालुक्याचे जे आसा पयलीं सगळे हांव आनी आमचो गोपी जो आसा पयलीं हांच्यानी आमी कोऑर्डिनेट केले आणि ही मिटींग सगळ्यांक आपयली हांगा. आणि त्यांचे प्रश्न एका प्लॅटफॉर्माचेर जावनी आणि ते सॉल्व जातले, नक्कीच सॉल्व जातले. आणि आमकां अशी आशा आसा भाऊन आतां जें आश्वासन दिलां सरकार दरबारी प्रयत्न करून अशें आमकां हें मेळटलें. आणि प्रमोदजी सावंत जे आसा तांचे कडेन आमकां आशा आसा की आमचो हो जो इशू आसा तो सॉल्व जातलो.